exposition preparation were done very well, even the priests appreciated. Government is working with the principles of Sarv Dham Sambhav to make sure festivals like these are celebrated with great enthusiasm. Goa CM Pramod Sawant. Sam, your message on the feast day. सगळ्या गोयच्या आमच्या क्रिस्तांव भाव तशेंच गोंया भायल्यान महाराष्ट्र कर्नाटक आनी फॉरेन कंट्रींतल्यान सगळ्या हांगासर आयिल्ल्या आमच्या सगळ्या हिंगा हॅपी फिस्ट खूब व्हडा उमेदीन आमी हे फिस्ट मनयता आनी म्हाका दिसता हे फिस्ट मनोवपा खातीर देशभरांतल्यान लोक सेपरेटली हांगासर येता. त्याच बरोबर एक्सपोजिशन चालू आसा. ह्या एक्सपोजिशनाच्या निमित्तान देशभरांतल्यान आनी ग्लोबली जे जे गेस्ट हांगासर आयल्या तांकांय हांव आज फिस्टाच्यो विशीस दिता. गोंय हे शांतीचें प्रतीक आसा. गोंय हे एकचाराचें प्रतीक आसा. गोंय हे निसर्गाचें प्रतीक आसा. त्याच खातीर आज पर्यंत म्हणजे सिन्स फ्रॉम द लिबरेशन टू टिल डेट गोंयांत हिंदू कॅथलीक आनी मुस्लीम हे एकोप्यान रावल्ले आसा आनी आयचो संदेशूय म्हाका दिसता तोच आसा. एकचाराचो संदेश घेवन आमी सगळ्यांनी वचपाक जाय. शांतीकाय गोंयांत नांदपाक जाय आणि त्याच बरोबर गोंय हे स्वच्छ आणि सुंदरी दवरपाक जाय. हीच मेसेज आज ह्या फेस्टाच्या निमित्तान असो दिसता गोंयकारांक. Everybody has appreciated the way your government has helped as far as this exposition is conduction is concerned. हांव फक्त इतकेंच सांगपाक सोदतां, एक्सपोजिशन ज्या पद्दतीन इट इज अ टीम वर्क. ओके, म्हाज्या बरोबर म्हाजे रेस्टॉरंट मिनिस्टर स्पेशली बाब संदीप जॅकेस हांच्यांनी जे सगळे एफर्ट्स घेतले त्या सगळ्यांच्या एफर्ट्सा खातीर आमी एक्सपोजिशनाक वन ऑफ द बेस्ट इन्फ्रास्ट्रक्चर हे फावटी क्रिएट करपाक शकले वीच इज एप्रिसिएटेड बाय ऑल प्रिस्ट. सो थँक्स फॉर दॅट. गव्हर्मेंट इज ऑलवेज सपोर्टीव इन फ्युचर इज ऑल्सो म्हणजे जे हांवें म्हटलं त्या खातीर इट इज एन दीस इज एन फंक्शन ऑफ गोवा. त्या खातीर वॉट एवर द इन्फ्रास्ट्रक्चर आमच्या सायडींतल्यान जे सदांच आसा ते आमी सपोर्ट केला आसा. हाज्याय फुडें गोंय सरकाराचो सपोर्ट अशाच पद्दतीन उरतो. फेस्ताच्यो समेस्त गोंयकारांक आनी गोंया भायरसून लोक हांगासर येयला त्या सगळ्या जाणांक ह्या फेस्ताच्यो खूब खूब शुभेच्छा. एक्सपोजिशनची वेवस्था आमी खूब बरी केल्या. सगळ्या प्रिस्टांनी ती एप्रिसिएट केली. त्या खातीर सरकार सातत्यान आमी जशें म्हणटात सर्व धर्म समभाव ह्या भावनेंतल्यान अशा पद्दतीचे फेस्टिवल्स हे खूब व्हडा उमेदीन मनयतात.